कोणाच्यो म्हशी आणि कोण काडटा उठाबशी अशी गत सध्या कुंकळकारांची जाल्या। कितलीशीच वर्सां जाली कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटान विखार कोयर टिकिंग टाइम बॉम्ब जावन रावला। लोकांनी साबार फावटी कागाळी करून हो कोयर 40 लाखाच्या कापोती पोनांक धापून लेगीत दवरलो, पूण आता पुराय कापोत हुबोन गेल्ल्यान कोयराच्या रसायन वाठारांत स्लो पॉयझनाचें काम करपाक लागिल्ल्यान थळाव्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला। पळयात रमेश नाईक रावताचो खासा रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते कुंकळे इंडस्ट्रियल स्टेट जी आसा ह्या स्टेटीन आसात आनी ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीक सनरायज झिंकाचो जो हॅजार्डस वेस्ट जो आसा हेचेर ह्या जाग्याचेर आसात आनी ह्या हॅजार्डस वेस्टाचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक म्हयने पयलीं ताडपत्री घातली, तारपेलीन म्हणटा ताका, जो जवळ 30 ते 40 लाखांचे खर्च येयल्लो आनी त्या टायमार आमी सांगलेले की ही जी ताडपत्री घालतात ही 8 दीस उरतली काय म्हणून आनी तुमकां आमी दाखयतले म्हणून सांगले। आज तुमकां आमी दाखयतात ह्या 30 ते 40 लाखांच्या ताडपत्रीचे कितें जालें तें पळयात। ही सद्याक हो जो डंप आसा हो सद्याक भांगराचो डंप जाले कडेन आसा आनी ह्या डंपाचेर आतां कितली खर्च सरकार करता तो पळय। कोणा म्हश्यो आनी कोण काडटा उठाबशी म्हणट्यो, हांगा इंडस्ट्रीवाले हांगा इंडस्ट्री घालतात आनी जे भाड्या कितें आसा ते लोकांक खावयतात, लोक हांगा बर्ना जातात आनीक सरकाराचेर पयशे मोडटा आनी ते सुद्दां कोणाले लोकां पयशे ह्या इंडस्ट्री वाल्यांक एक्चुअली तेंचेर घालूं जाय आसता। हांगा बँकेन स्टेट बँकेन हांगा हो जागो विकून उडयलो, दिलो आपल्या लोन आसा म्हणून, पूण हो डंप हांगा दवरलो म्हणजे सरकारान खंय तरी जेन्ना लोनाचेर उरता तेन्ना जमीन विकतात तेन्ना खंय तरी हांगा स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा। आतां ह्यो ताडपत्री घातले सगळी गेली, सगळे लिचर्ड आसा त्या व्हांवून सकयल गेले कडेन आसा आनी ते सगळे न्हंयक आनी बांयक गेले कडेन आसा। हांगा लोकांल्यो म्हश्यो जनावरां ही चरतात हेंकां हें जालां, एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जाले कडेन आसा। आतां हेचेर काय पळयनात। आमी लास्ट टायम सांगले की आमी तुमकां परते दाखयता म्हणून आनी खरेंच आज पळय हेची परिस्थिती, पयशे कशे वेस्ट करता सरकार तो हेजे वयल्यान कळटा। एक आसपाक गजाली वेलकम टू हेरिटेज साइट ऑफ कुंकोलीम, दॅट इज आवर सनरायझिंग डंप हॅजार्डस वेस्ट। 2 महिने पयलीं हांगाच एवरी टायम प्रेस रिपोर्टर येता, भावते आमचे गोंयाक लागून आनी कुंकळे लागून तांकां एक दुखता आसतलें खंय तरीच हें कितें काय म्हण। आज आमी एक हेजिटेशन करून 2 महिने पयलीं प्रेस रिपोर्टरान ते हाडून लोकां मुखार सरकारा मुखार हाडून हो डंप कवर केल्लो। आतां इन लास्ट 8 डेज टायम ह्या डंपा वयली सगळी पोती सगळी उडोवन गेला। आतां तुमी वयर वचून पळयलां आसतलें, दीस इज 30 to 40 meters हायट, फाटल्यान सावन पयल्यार 45 meters जातली। फुल आस्ती उडोवन गेला आनी हेवी रेन्स पडला, हेवी रेन्स बिकॉज ऑफ दीस हे सगळी वो हजार्डियस वेस्ट आसा तेजे वयली सगळी हें उदक व्हांवोन सगळी वॉटर बॉडीजांक गेला। आतां प्रश्न असो आसा, प्रश्न आमगेले रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर आसा। डायरेक्टली आय टेल दॅट प्रश्न आमगेलो रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर आसा, तुमी आयकोन कित्याक ओगी आसा। इन द लास्ट काउन्सिल मीटिंग 1 महिनो जालो, 1 महिनो वयर जालो, द रेजोल्युशन वॉज पास्ड, इन्स्पेक्शन जातलें म्हण हिंगा उदक व्हांवोन खंय वता कितें कशें कवर अप केला हेजें, पूण नथींग हॅज बीन डन टील डेट। 2 काउन्सिलर उलयल्ले प्रेसाचेर, वन इज मारियन सुवारी सादव, वन इज विशाल देसाय आमगे भिवशेचो, की बाबा हिंगा येवन पळयतले, चीफ ऑफिसर येवन पळयतलो, म्युनिसिपालिटी येवन पळयतलो, हे सगळ्यांक हो इश्यू सगळ्यांक खबर आसता। आतां म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हेजेर कान बंद करून आसा आनी दोळे धापून आसा। ह्या असेंब्लीक जी आतां नेक्स्ट मन्सून असेंब्ली स्टार्ट जातली तेन्ना हांव मागता आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी आमचो ऑनरेबल MLA आसतो तेणें हो इश्यू काडला आनी इवन ही हॅज रेज्ड आनी तेणी सँक्शनूय केल्लो एमावंट हो डंप व्हरपाक, बट वॉट इज द यूज। तरी ते सदां अशेंच चालू उरता जाल्यार आनी लोकांनी हें सदांच पॉयझन खातले जाल्यार हांव मागता तेजे कडच्यान पांय पडून तेजे कडेन विनंती करता की हे जे कोण ऑफिसर्स जे हितून इनवॉल्व आसा, इनवॉल्वमेंट जे हेजी दिना रिपोर्ट्स
हे आतां 5 ते 6 दीस जाले हे अशेंच पडून आसा. हेजो रिपोर्ट पावपा जाय आशिल्लो, MLA कडेन पावपा जाय आशिल्लो, कन्सर्न MLA कडेन आनी LOP कडेन, कित्याक ही कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजी आनी थ्रू दीस पॉयझनस वॉटर लोकांक इट्स हार्मफूल टू हेल्थ ऑफ पीपल. हांव MLA कडेन मागता की हेंचेर तेणे मुखार येवन FIR लॉन्च करची म्हूण. आतां द कन्सर्न ऑफिसर्स कोण हांकां लागता तेंचेर FIR लॉन्च करची म्हूण. कित्याक एक कॉमन मॅन, हांव कॉमन मॅन थंय गेलो म्हूण मुगे पुलीस आयकना. आतां हांव गेलो आनी तांकां सांगलें बाबा ही ताडपत्री देवला, हें उदक वयता जाल्यार तो मुगे FIR लॉन्च करून करपाक तयार ना. बिकॉज ही डजंट केअर. तें तो सांगता तें पळोवपाक दुसरी ऑथॉरिटी आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हें पळयलां काय हें IDC फील्ड मॅनेजरान पळयलां तें तुमी ताका वचून विचारचें. आनीक जो आमचे कुंकळचे चेअरपर्सन जावं कोणा चीफ ऑफिसरा जावं हो प्रश्न विचारचो. कित्याक हिंगा आमी फाटल्यान विचार करपाना बाबा कोणाक वायट दिसता कोणाक बरें दिसता. हो इश्यू जावन आसा 17 इयर्सां इश्यू. आनी कुंकळे म्युन्सिपालिटीन हिंगा येवन हांव अनेक पाटी मागता, कुंकळे म्युन्सिपालिटीन हिंगा येवन एक रिपोर्ट तयार करचो. हें उदक खंयच्यान वयता आनी हेका तुमी कितें प्रोटेक्शन दितली ते. वीक म्हणटाय तो आतां तुमी चोवपाचें. आमी आतां हिंगा रावता पण आमकां हो सगळो वीस आमकां खावपा पडटा. वीक कोण खातलो? कितल्या पाटी केले कोण एक्शन घेयना हिंगाचे. तुमी चोवपा आतां कोण आहाय तेमी. आनी आमी हें कोत्ताय प्लास्टीकचें हें केसून जाला तें उबोवंक गेलो सगळें. ही वीक आतां सगळें व्हांवन वयता न्हंयेन आनी कॅनलां वयता, सगळें नुस्तें वताय, सगळें हें जाताय. हें कोण चोवपाचें आतां? मातशें चोय हेजेर नजर माराय. आमी हिंगा रावता, आमगे IDC हितून रावता हांव. आनी तुमी चोवपा सर, तुमकां कांय सांगना सर, हांव चड सांगना. मातशें येवन चोयाय आनी बेगीनूच तें करून उडया तुमी. आतां जाता इतलें इतलें सांगता. देव बरें करूं. तुमगे डिमांड कितें? गोवोरमेंटान वेस्ट काडचो. गोवोरमेंटाक डिमांड करपाक डिमांड न्हू, डिमांड काडपा जाय वेस्ट हो हिंगाचो. हिंगा वेस्ट नाका. आमी हिंगा लोकांक रावताय तांकां सगळे त्रास पडटाय, वीक खावपा पडटा. आनी पोल्युशन जाता, सगळें पोल्युशन कोण खातलो ते तुमी चोवपाचें. आतां गोवोरमेंटान कितें करपा तें म्हणजे सरकारान बेगीच्या बेगीन व्हरचो म्हणून मागता. सरकार हांव सांगता हांव बेगीनच्या बेगीन हो वीक काडपाचें हिंगाचो आमचो. आमकां नाका हें. आनी तुमी चोया सर, कराय सगळें बरे भशेन कराय म्हणटा हांव सांगता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख.